Happy birthday, Guna de Enteni, di Sheikh Calamari Parcel, Cori Americazo Uzo, Enteni de Colova, आयज तुजो जल्माचो दीस अमेरिका हॉस्टन देवान तुका साबार देण्यांनी भरूं आनी आमचे गोंयकारांची एक म्हाका ओडवीक दिसता खंयचेय कंट्री आसूं म्हजी मोगाचीं गोंयकार भाव भयणां सगलीं गोंयकारांच्यो जावं फ्रेंड जावं कोणूय बरीं हुंगसां सगलीं करतात एकवटान आनी आमचो एंटेणी गुणा दे कोलवा ताजे हॅपी बर्थडेक सगलीं सांगातान हीं पळय भुरगीं आसात ताका कितली उमेद भोगता गोंयांना खरो पूण अमेरिका रावन आमची गोंयकार मोगाचीं भाव भयणां सांगातान ताजी बर्थडे सेलेब्रेशन करतात वरान ते कितलेय दुडू पडो कितलेय ओजार पडो पूण बर्थडे करूं आमी सगळे गोंयकार वरान आसतात चोवपाक बी बरें दिसता वालोर दिता हे सगळ्यांक काल हांवें तांचे लागीं उलयलां सगळ्यां लागीं विडियो कॉलाची ते सगळे स्क्रीनशॉटां हिंच घालता तुमकां पळयात कितलीं अमेरिकाक रावन म्हजी मोगाचीं गोंयकार भाव भयणां म्हजे लागीं उलयतात आनी म्हज्याय काळजाक संतोसकाय भोगता म्हाका जाय सदांकाल तुमी येपरी खुशाल आसलेलीं काळजांतल्यान तुमकां सल्यूट मारता आनी जीव घालतात म्हाका सारकी स्पेशल फोन कर बादशाको उलय या विडियो कॉलाचेर उलय अशें म्हूण सांगताय देव बरें कर तुमकां सगळ्या मोगा गोंयकार भाव भयणां मायन पायन तुमकां बरे देखीन रितीन वाडोवन आज हे अमेरिकाच्या गांवांत पाठयले सगलीं एकवटान फुंगसांव मानयताय आनी एंटेणी दे गुणा कोलवाचो तुये खरेंच खुशालकाय भोगपाची असलीं तुका फ्रेंडां असलीं तुका गोंयकारां मेवल्यांत म्हणून आनी असल्यो तुमकां बायलोय मेवल्यात म्हणून बऱ्यो सारक्यो देव भिरांतीच्यो देवान तुमच्या गोराब्याचेर सदांच बेसांव घालूं म्हाका तुमी बरो येवकारूय दिला म्हणून हांव तुमच्या पासत मागतलों तुमची सावध भलायकी एकदम बरी आसल्यार पुरो म्हणून काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं चड हुशाल जाता हेसो मोगा गोंयकार भाव भयणां आमी गेलीं अमेरिका आसाय म्हूण आनी जायते जाण लंडन शारा आनी खूंय आसाय पूण गोंयकारां गेलीं खरें आमी क्रिस्तांव मनीस फुंगसांव करपाक फाटीं फुडें रावनाय ह्या संवसारांत आमी आसतना बरी फुंगसांव उमेदीन करतात थोडे आसात पयशे फकत बँकान दवरपाचे आपणागे जिवितां आपूण लायफ एन्जॉय करूं सोदनाय मागीर काजार जावन भुरगीं जालीं म्हणटरी जाणटे पिरायेर तुमकां तें एन्जॉय करूं मेळना तुमी जोडलो तुमकांय ते खावपा मेळना सारकें उद्दीभर संवसारांत आसतना दोन पयशे जोड आसतना तुमगे जिवाकूय हाय फुंगसांय कोराय तुमगे बर्थडे सेलेब्रेट कराय सगलें कराय अशें करून आमी आपणागे लायफ जियेवपा जाय आनी देवान तुमचे आज हे जेवणाचेर एंटेणी गुणाचेर बेसांव घालून ते जेवणाचेरूय बेसांव घालून आनी तुमकां सदांकाल अश्योच बर्थडे सेलेब्रेट फुंगसांव करपाक देवान तुमकां आपलो आदार दिवं आशिर्वाद दिवं देव सदांकाल तुमच्या सांगाताक रावं आनी तुका एंटेणी दे गुणा लांब जिवीत दिवं हांव हें देवा लागीं मागोतां आनी सांतां भोक्त ते सगले तुमकां आशिर्वादान दवरूं आनी गोंयांत तशीं जाणटीं नेणटीं आसा तीं खुर्सा लागीं वो घरा लागीं खुंयसरूय लादीन करता तीं मागता आसतना तीं तुमकां वळखोना काय पूण तीं भुरगे जावं कोणूय जाणटीं नेणटीं परदेसान भायले कंट्रीनी गल्फाक युरोपाक आसा तांचे पासत तीं रोजार करतात मागतात हें जाणट्यांचें बेसांव आमचेर पडटा आनी आमी बरे सावधीन भलायकीन आसतात हे जाणट्यांकूय आमी जेन्ना गोंया वयताय तेन्ना आमी आमचो आतुगडून कितें तर दिवंक जाय हांव म्हणिना पूण आमचीं गोंयकारां सदांकाल गोंया वयताय तेन्ना दितात अशें करून कारण त्या जाणट्यांचें बेसांव आमचेर पडटा जाणट्यांचो आशिर्वाद नासतना हें कांयच जायना एका हातान दी दुसऱ्या हातान घे हें जावन आसा ब्लेसींग हें रोचनार बापान जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलां झगडीं झुजां तुफानां पयस करून तुमच्या जिवितान लोटोन येवं तुजें सूख एंटेणी दे गुणा तुका ती मोगान म्हणटात हांवें गुणा म्हणून युट्यूबार म्हटल्या म्हणून म्हजे रागार जायना कारण तुका गुणा म्हणून मोगान म्हणटात बायलो आपल्या घोवाक शाना नानी रानी आनी कितें कितें म्हणटात तेश एक मोगान उतरां ती वायट उतर न्हू ती
आनी म्हजी खंयसरूच चुकी जाल्यार गुन्या बक्षणे मागता. देवान तुमकां साबार देण्यांनी भरूं आनी लांब जिवीत दिवं आनी अमेरिकाच्या गांवांत तूं जायते दुडू कमावून तुज्या गोंया येवन आपल्या हातपांयाचेर घर दार सगळें बिझनस तयार करून देवान तुका सदांकाल आशिर्वादान भरूं आनी आपलो आदार दिवं. वायट तुफानां येता तीं सगळीं पयस करूं, तुज्या जिवितान सदांकाल खुशाल दवरूं. गुणा दे एंटेनी दी शेख कालामारी मार्चाबूक दरबेबू जाय जहा नाक जहाय नाका. हॅपी बर्थडे गुणा बाबा एंटेनी, आय लव यू तुका. इतल्यान म्हगेलो व्हिडिओ काबार.